मॅनेजमेंट आणि पालक शिक्षक संघान जो सन्मान केलो राष्ट्रीय पुरस्कार मेळ्ळो तो खूब मोठो आशिल्लो आनी खूब बरें दिसता की आमचें कलेक्टीव काम जें आसा इतल्या वर्सांचें तितून मॅनेजमेंटाचो खूब बरो साथ आशिल्लो ह्या कामान पालकूय तितले एक्टिवली काम करताले विद्यार्थ्यांची एचिवमेंट्स जे आसा शाळा मोठी जाली ती कशी जाली विद्यार्थ्यांची एचिवमेंट जाली आनी खरें म्हणजे मळ्यान जेन्ना आमी आशिल्ले इन्फ्रास्ट्रक्चर नांवाचें कांयच नाशिल्लें म्हणजे 20 शॉपांनी आमी शाळा चलताले थंयच्यान आज हो जो प्रवास जाला तो सगळ्यांचे कलेक्टीव एफर्ट्स आसा आनी ताजें आज सेंट्रल गव्हर्मेंटान रिकॉग्निशन करून आमकां राष्ट्रपती अवॉर्ड जो मेळ्ळो ताचे खातीर हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता अवॉर्डाच्या निमतान जेन्ना दिल्ली वचप जालें तेन्ना खूब गजाली शिकपाक मेळ्ळ्यो मेन म्हणजे शाळेचो आत्मो तर तुमच्या दृश्टिकोनांतल्यान सतर्क सडेचें योगदान ह्या आत्म्या कडेन कितलें आसा किंवा ह्या संस्थेच्या वाटचाली कडेन कितलें आसा कशें आसा जेन्ना असो पुरस्कार दिवपाक जी निवड जाता ती कांय निकशांचेर जाता तातूंत भितर खूब गोश्टी आसा स्वताचे हांवें उदळ सांगलें स्वताचें ज्ञान सदाचार स्वताचो आचार आनी विवेक बुद्धी ह्यो तीन गोश्टी जाय तेजे कडेन आसा ह्यो तिनूय गोश्टी आसा आनी इतली वर्सां जें काम केलां ताजो प्रत्यय येता आनी फक्त रिजल्ट 100% न्ही आमचे जे सगळे विद्यार्थी आसा हे विद्यार्थ्यांक योग्य त्या पद्दतीन मार्गदर्शन जाता अशें म्हाका दिसता म्हजो अनुभव असो की जे आज मोठे मोठे अशे पोजिशनाचेर जे विद्यार्थी आसा आनी खूब फुडें पावले देशांत आनी इतर परदेशांत अशे आमचे जे विद्यार्थी पावले ते विद्यार्थी हांगा येता आनी ते सांगता न्ही ताजे वयल्यान शिक्षकांचें योगदान आनी विशेशता मुख्याध्यापकाचें जें योगदान आसा क्लियर दिसता म्हणटकच ताजे बद्दल म्हाका शंका ना की बाबा ताणें इतलीं वर्सां जें काम केलां न्ही तातूंतल्यान योग्य मार्गदर्शन भुरग्यांक मेळटा आनी जें आमी साध्य करूंक सोदता ह्या संस्थेचें जें उद्दिश्ट आसा की फाल्यांचो नागरीक हो एक शिस्तबद्ध नागरीक म्हणून उबो रावपाक जाय हें आमचें ध्येय घेवन आमी जें काम करता न्ही तें ध्येयाक अनुरूप अशें विलास हांगा काम करता अशें म्हाका दिसता आनी म्हणून योग्य ताजी निवड जाल्या ती योग्य आनी तो शाळेचो सन्मान अशें म्हाका दिसता.